असे म्हणतात नखेत्रां फकत मळबांत असतात. हांव तर म्हणन नखेत्रां धर्तरेरूय आसूं येतात मनशाच्या रुपांत. देख दिवचीच जाली जाल्यार श्रीनिवास रामानुजन हांगेली दिवेत. कांय मनीस जल्माक येतनाच एक वावर एक मिशन आपल्या सांगाताक घेवन येतात. ते मिशन पुराय करप होच तांच्या जिविताचो उद्देश हावेस. मानसशास्त्रांत लॉ ऑफ असोसिएशन नावाचो एक नेम आसा. राजा म्हणिना फुडें मुकुट शिंवासन प्रधान शिपाय दोळ्यामुखार उबे रावतात. तशेंच गणित म्हणिना फुडें श्रीनिवास रामानुजन म्हज्या दोळ्यामुखार उबे रावतात. ते संवसारीक पातळीचेर गणिताच्या मळार नामना जोडिल्ले गणिती शास्त्रज्ञ आशिल्ले. श्रीनिवास रामानुजन अय्यंगर जांकां संवसार श्रीनिवास रामानुजम म्हण वळखतात, तांचो जल्म 22 डिसेंबर 1887 वर्सा तामिळनाडूंतल्या इरोड गांवांत जालो. ल्हानपणासावन ते शांत वृत्तीचे चिंतनशील स्वभावाचे आशिल्ले. भायर खेळूंक वचप तांकां आवडनाशिल्लें. घरान एकटेच बसून सदांकाळ कसल्या तरी विचारान ते गुल्ल आसताले. तांचे घराणे भावार्थी. आवय देवाल्या भक्तीन मग्न रावपी बायल. घरांत सदांच स्तोत्रां भजनां पाठ चालू आसताले. मागीर मागीर श्रीनिवासय बी आपल्या आवय सांगाताक भजनां गावंक लागले. संत साहित्य वाचूंक लागले. श्रीनिवास रामानुजन हांच्या जिविताचेर संत परंपरेचो वेदीक संस्कृतायेचो खोलायेन प्रभाव दिसून येता ताचें हें एक कारण. 5 वर्सांचे आसतना तांकां बापायन कुंभकोणम हांगासरल्या शाळेन घाले. थंय शिकता आसतना श्रीनिवास आपल्या शिक्षकांक तरेकवार प्रश्न विचारून थक्क करून सोडटाले. तांकां ल्हानपणासावनच गणिताचो घोस्त. तरेकवार गणितां सोडोवपांत ते सदांच गुल्ल आसताले. खंयचें गणित तांकां जमलें ना अशें केन्नाच जालें ना. तांचे इश्ट बी गणितांत शंका आसल्यार तांचे सरी वताले. 1894 वर्सा पिरायेच्या 10व्या वर्सा रामानुजन प्राथमीक परीक्षा उत्तीर्ण जाले. मागीर ते फुडल्या शिकपा खातीर हायस्कुलांत गेले. ते हायस्कुलांत गेल्ले ते वर्सा शाळा एक बिकट परिस्थितीन सांपडिल्ली. शाळेंत 1,500 भुरगे आशिल्ले आनी शिक्षक फकत 30. वेळापत्रक कशें करप हो प्रश्न सगळ्यांक पडिल्लो. हेडमास्तरान हें काम गणिताचे शिक्षक गणपती सब्बियर हांकां करपाक सांगलें. मात तांकांय तातूंत येस आयलें ना. मात शेवटाक रामानुजम हांणी कांय खिणां भितरच वेळापत्रक तयार करून दाखयलें. अशे तरेन रामानुजन हांणी शाळेन वता वतात सगळ्यांक मोहीत केलें आनी फुडें अशेंच फामाद उरले. शाळेन शिकता आसतना ते सगळ्यांक अजाप करून सोडटाले. आपल्याक आशिल्लीं गणितां करतालेच, पूण उंचेल्या पांवड्यावेले शिक्षण घेवपी भुरग्यांची गणितां अचूक करून दाखयताले. 10 वर्सांचे आसतना पदवी शिक्षणाक लागपी गणितां सोडोवन तांणी सगळ्यांक अजापाचे धक्केच दिले. रामानुजन हे एक असामान्य विद्यार्थी आसात हे कळपाक कळाव जालो ना. अशे तरेन गणिताची साधना चालू आसतनाच एक दीस तांकां जॉर्ज स्क्रूबीच कार हांगेल्या अ सिनॉप्सिस ऑफ एलिमेंटरी रिझल्ट्स इन प्युअर अँड एप्लायड मॅथमॅटिक्स ह्या पुस्तकाचे 2 खंड मेळ्ळे. हो तांच्या जिवितांतलो पयलो मायलस्टोन म्हणूं येत. ह्या पुस्तकांनी तांकां गणिताच्या छंदाक एक दिका आनी गती दिली. तांचे गणिताचे पिशे बळावले. 1903 वर्सा मद्रास विद्यापीठांतल्यान मॅट्रीक परीक्षा तांणी पयल्या वर्गान उत्तीर्ण केली. मुखावेलें शिकप घेवपा खातीर ते थळाव्या सरकारी महाविद्यालयांत गेले. तांचे विशय आशिल्ले इंग्लीश, गणित, शरीर विज्ञान, रोमन इतिहास आनी संस्कृत. रामानुजन मात सगळो वेळ गणितांतच आसताले. हेर विशया कडेन लक्ष दिवपाक तांचे सरी वेळच नाशिल्लो. शेवटाक जावचें तेंच जालें. पयल्या वर्साची परीक्षा ते उत्तीर्ण जावपाक पावले नात. अशे तरेन तांकां मेळिल्ली सुब्रमण्यम शिश्यवृत्ती तांकां परत करची पडली. बापायक कितें करचें समजना जालें. तांणी रामानुजमाक महाविद्यालयीन शिकप करपाक पचायप्पा कॉलेजीन मद्रासाक धाडपाचें थारायलें. मात रामानुजम हांणी सभावांत कांयच फरक पडलो ना. थंयच ते गणितांतच भुल्लुसून आसताले. मात गणितांत तांचो हात धरपी कोणच नाशिल्लो. गणिताचे प्राध्यापक फळ्याचेर गणितां सोडोवपाक सुरवात करतात थंय आसात. रामानुजन उबे रावन सरळ जापो सांगताले आनी सगळ्यांक अवाक करून सोडटाले. सगळें हांसत खेळत चलिल्ले. अचकीत एक दीस रामानुजन दुयेंत पडले. तांकां शिकप अर्दकुटे सोडून घरा परतुचें पडलें. ते अस्वस्थ जाले. भलायकेंत सुदारणा जाल्या उपरांत बापायन विनवणी केल्ल्यान ते परते परीक्षेक बसले. मात उत्तीर्ण जावंक पावले नात. तांचें महाविद्यालयीन जिवीत हांगाच सोंपलें. मात गणिताचो सांगात सुटलो ना. आतां तर ते गणितांक आनीक चड वेळ दिवपाक लागिल्ले. तांचें जिवीतच जणू गणिताचे सुवादीन जाल्लें. तान भूक कसल्याचीच याद तांकां जाय नाशिल्ली जेन्ना ते गणितान रमून आसताले. अशा ह्या गणिताच्या पिशेपणाची श्रीनिवास हांच्या बापायक तिडक मारपाक लागिल्ली. श्रीनिवासाचें लक्ष गणितावेल्यान हेर कडेन वचचें हे हेतून तांणी 1909 वर्सा श्रीनिवासाचें लग्न जानकी नांवाचे चलये कडेन लायलें. लग्ना उपरांत तांच्यान बदल जालो खरो. घरांतल्यांचेर आतां विसंबून रावप समान न्हय अशें तांणी थारायलें. गणितावेलो मोग मातूय कमी जालो ना. लग्ना उपरांत तांची जीण सामकी संघर्शमय जाली. ते नोकरी सोदपाक लागले. तांचे इश्ट प्राध्यापक P.V. शेषू अय्यर हांच्या सुचोवणे वेल्यान
ते आंध्र प्रदेशच्या नेलोर जिल्ह्याचे जिल्हाधिकारी दिवान बहादूर आर रामचंद्रराव हांका मेळपाक गेले. रामचंद्ररावांक गणितांत खूब रुची आशिल्ली. रामानुजमाल्या गणिताच्या गिन्याना संबंधी ऐकून रामचंद्ररावांक आश्चर्याचो धक्कोच बसलो. तांणी रामानुजमांक शिश्यवृत्ती मेळोवन दिवपाचें आश्वासन दिलें. तशेंच ते जमलें ना जाल्यार आपूण कितें ना कितें बंदोबस्त करपाचें उतर दिलें. रामानुजन खोशी जाले. शिश्यवृत्ती मेळूंक पावली ना, पूण उत्तर दिल्या प्रमाण रामचंद्रराव श्रीनिवासांक दर म्हयन्याक 25 रुपया धाडपाक लागले. मात श्रीनिवास स्वाभिमानी आशिल्ले. लोकांच्या देणग्यांचेर जगप तांच्या मनाक पटपा सारकें नाशिल्लें. तांणी दिवान बहादुरांची मदत न्हयकारली. ही गजाल तांचे इश्ट प्राध्यापक शेषू अय्यर आनी प्राध्यापक रामस्वामी अय्यर हांकां कळ्ळ्या उपरांत तांणी मद्रास स्पोर्ट ट्रस्टचे वेवस्थापक एस नारायण अय्यर हांचे कडेन रामानुजम हांकां नोकरी दिवची म्हण उतर घालें. अशे तरेन तांकां क्लार्काची नोकरी मेळ्ळी. आतां ते स्थिर जावपाक लागिल्ले. ह्याच काळांत इंडियन मॅथमॅटिकल सोसायटीच्या अंकांत तांचे शोध निबंध उजवाडा आयले. गणितावेले तांचे संशोधन चालूच आशिल्लें. ह्याच काळांत तांणी केम्ब्रिजांतले नामनेचे गणिती प्राध्यापक एच.एफ. बेकर आनी प्राध्यापक ई.डब्ल्यू. हॉब्सन हांकां पत्रां बरोवन आपल्या संशोधनाची म्हायती दिली. मात पत्रांच्यो जाप्यो आयल्योच नात. तरी पूण रामानुजन निरशेले नात. तांणी प्राध्यापक जी.एच. हार्डी हांचे कडेन संपर्क साधलो. आपूण संशोधीत केल्ले सिद्धांत तांणी हार्डी हांकां धाडले. ते पळोवन हार्डी हांकां कौतूक दिसलें. तांणी रामानुजन हांकां शाबासकी आनी प्रोत्साहन आनी भरिल्ली जाप धाडली. ती वाचून आपल्या मेहनतीची दखल घेवपी कोण तरी आसा हें पळोवन रामानुजनय बी खोशी जाले. प्राध्यापक हार्डीक दिसलें की रामानुजन केम्ब्रिजान आयल्यार बरे तरेन आपलें संशोधन करूंक पावतले. तांणी श्रीनिवासांक आफोवणें धाडलें. सुरवेक जातींतल्यान भायर पडत ह्या भिरांतीन ते मातशे अनमनले. मात इश्टांच्या समजापा उपरांत ते वचपाक तयार जाले. 17 मार्च 1914 ह्या दिसा ते लंडनाक वचपाक भायर सरले आनी 7 एप्रील 1914 ह्या दिसा ते लंडनाक पावले. थंयसावन ते केम्ब्रिजाक गेले. तांणी थंयच्या ट्रिनिटी कॉलेजींत प्रवेश मेळयलो. कॉलेजांत तांणी प्राध्यापक जी.एच. हार्डी हांच्या वांगडा गणित विशयांत जायते संशोधन केलें. 1916 वर्सा हायली कंपोजीट नंबर्स चे संशोधन पळोवन केम्ब्रिजान तांकां B.A. पदवी बहाल केली. श्रीनिवास रामानुजन हांचो सुमार 5 वर्सां लंडनाक राबितो आशिल्लो. ह्या काळांत जायत्यो गजाली घडल्यो जाका लागून फुडें रामानुजन हांची एक व्हड गणिती म्हण संवसारीक पातळीचेर वळख जावंक पावली. केम्ब्रिजांत तांणी गणित विशयांत वट्ट 21 शोध निबंध बरयले. तांचे कर्तूब पळोवन प्राध्यापक हार्डीन रॉयल सोसायटीच्या शिश्यवृत्ती खातीर तांची शिफारस केली. रॉयल सोसायटी ही संवसारभर नामना आशिल्ली ते वेळची वैज्ञानीक संस्था आशिल्ली. सुरवेक रॉयल सोसायटीन हार्डीची शिफारस मानली ना, कित्याक तर रामानुजन खूपच तरणाटे आशिल्ले. मात शेवटाक ज्या 104 जाणांतल्यान 15 मनशांक शिश्यवृत्ती खातीर निवडिल्ले तातूंत रामानुजन बी आशिल्ले. फाटोफाट ते शिकताले त्या ट्रिनिटी महाविद्यालयानय तांकां आपली शिश्यवृत्ती दिली. ही खबर मद्रास विद्यापीठान पावली तेन्ना सगळ्यांक व्हड खोशी जाली. मद्रास विद्यापीठान तांकां 5 वर्सां 25 पावंड दर म्हयन्याक दिवपाचें थारायलें. तशेंच तांकां परतीचो खर्चय करपाचें मान्य केलें. श्रीनिवास रामानुजन हांणी मद्रास विद्यापीठाक उपकाराचें पत्र बरयलें आनी सांगलें, म्हाका मेळ्ळ्या तितले पयशे पुरो आता. तुमी दितात ते पयशे गरीब भुरग्यांच्या शिक्षणाक वापरचे. जांकां फी भरपाक जायना तांची फी भरची. जांकां पुस्तकां घेवपाक परवडनात तांकां पुस्तकां घेवन दिवची. पळयात केद्या व्हड काळजाचे आशिल्ले रामानुजन. दुसरी एक गजाल, रामानुजन 5 वर्सां इंग्लंडांत रावल्यात, मात आपली निजाची संस्कृताय ते विसरूंक नात. थंय रावताले तेन्ना स्वताची सगळीं कामां ते स्वता करताले. स्वताचें जेवण लेगीत स्वता रांदून जेवताले. पुराय शाकाहारी जीण ते जगले. देवाचे भक्तीक लेगीत वेळ दिलो ना अशें जालेंच ना. तरीकय तांचो पयलो मोग गणित आशिल्ल्यान जायते फावटी तांचे स्वता कडेन दुर्लक्ष जातालें. दुसरें म्हळ्यार इंग्लंडचें हवामान तांच्या भारतांतल्या हवामाना परस सामकें परतें. ह्या सगळ्या कारणांक लागून ते परते दुयेंत पडले. डॉक्टरान तांकां TB जाल्ल्याचें सांगलें आनी भलायकेंत सुदारणा जावचे खातीर निजाच्या वातावरणांत भारतांत वचपाची सुचोवणी केली. आपलें संशोधन अर्दकुटें रावता काय ह्या धक्क्यान रामानुजम खंती जाले. शेवटाक परतो केम्ब्रिजाक परतुपाचो हावेस मनांत बाळगून इंग्लंड सोडलें. तो दीस आशिल्लो 27 फेब्रुवारी 1919. 4 सप्तकांनी ते मुंबय बंदरार पावले. मुंबयन 3 दीस विसव घेतलो आनी 2 एप्रिलाक मद्रासाक आयले. तांकां भारतांत उर्बे भरीत अंतकरणांत सगळ्यांनी येवकार दिलो. मद्रास पोर्ट ट्रस्टचो एक क्लार्क म्हण ते केम्ब्रिजाक गेल्ले आनी परत आयल्यात तेन्ना संवसारीक पावंड्यावेले गणिती म्हण नामना आनी दर्जो मेळून आयिल्ले. जायत्या संस्थांनी तांचे सत्कार घडोवन हाडले. मनान आनीक वावर करपाची उमळशीक आशिल्ली, पूण श्रीनिवास हांची भलायकी सुदरली ना. तरीकूय गणितांतलें संशोधन चालूच दवरलें. ते कांय दीस मद्रासाक रावले, मागीर कोडुमुडी गांवांत रावपाक गेले. मात थंयचें हवामान तांचे भलायकेक मानवलें ना.
मागीर सप्टेंबर 1919 ते कुंभकोणमांक गेले. थंय ते 4 म्हयने रावले. 1920 ते परते मद्रासाक परतले. तांकां बऱ्यांतली बरी वैजकी सेवा दिवप चलिल्ली, पूण नशिबान साथ दिली ना. तांची भलायकी खूबच इबाडली. शेवटाक 26 एप्रिल 1920 वर्सा तांकां पिरायेच्या 32व्या वर्सा मरण आयलें. श्रीनिवास रामानुजन खूपच थोडे जिवीत जगले, तरी पण ह्या अल्प काळांत गणिताच्या मळावेले तांचे योगदान व्हड आनी उंचेल्या दर्जाचें. तांणी सुमार 3000 गणिताचे सिद्धांत विकसीत केले. ल्हानपणासावन ते आपूण सोडयल्ली तरेकवार गणितां विकसीत केल्ले सिद्धांत तांच्यो देखी फायल करून दवरताले. तांकांच आयज रामानुजम्स नोटबुक्स म्हण वळखतात. अमेरिकेच्या प्रिन्स्टन हांगासरल्या द इन्स्टिट्यूट ऑफ एडव्हान्स स्टडीचे प्राध्यापक फ्रीमन डायसन हांणी ह्या नोटबुकांक रामानुजम्स गार्डन अशें नांव दिलां. 1957 वर्सा मुंबयच्या टाटा इन्स्टिट्यूट ऑफ फंडामेंटल रिसर्च हे संस्थेन मद्रास विद्यापीठ आणि सर दोराबजी टाटा ट्रस्ट हांच्या जोडपालवान हे नोटबुक्स 2 खंडांनी उजवाडायल्यात. ते भायर मॉक थेटा फंक्शन्स च्या मळार तांणी केल्ल्या संशोधनावेले पुस्तक द लॉस्ट नोटबुक म्हण फामाद आसा. हातूंत सुमार 650 गणिताचे तरेकवार सिद्धांत आसात. खरेंच रामानुजन एक आगळे वेगळे अशें व्यक्तिमत्व आशिल्लें. प्रोफेसर J.E. लिटलवूड म्हणटात, एव्हरी पॉझिटिव्ह इंटिजर वॉज अ पर्सनल फ्रेंड ऑफ रामानुजन. जाल्यार प्राध्यापक फ्रीमन डायसन हांणी रामानुजमाचो एक ओरिजिनल थिंकर आनी प्युअर मॅथमॅटिशियन अशें म्हणून सन्मान केला. प्राध्यापक हार्डिंतर म्हणा, रामानुजम हो वैज्ञानीक फुडाराक आशेचो किरण दाखोवपी एक गडो. अशें म्हणटात, रामानुजन ल्हानपणासावन मुरवतीन वागपी कमी उलोवपी मनीस आशिल्ले. आयज ते नात, मात तांचें कार्य तांच्या बद्दल आत्मविश्वासान नेटान आमच्या मुखार तांचे वतीन उलयता.